की सर हांव एक चोडणेचो नागरीक एक म्हणून तुमकां विचारता की तुमचे पयले स्वागत करता रो फेरीबोटी हाडल्या म्हणून गुड इनिशिएटिव्ह यू टेकन थँक्यू सो मच। आमकां सर आमकां एक गंभीर प्रश्न आहा कित्याक दीस इज आयलंड आमकां पुलाची सुविधा ना दीस इज ओनली वन वे खंयतरी वयतलो जाल्यार आमकां फेरीबोटी शिवाय आमकां येना आमकां पोटाची तर खळगी भरतलो जाल्यार आमकां पणजे वयचें पडटा रायबंदरा वयचें पडटा। सर लोकांचो प्रश्न एकूच आहा की रेट मातशो हाय आसा। कितले रेट्स हाय आसा? रेट एकूच 10 रुपया आसली आमकां 10 रुपया आशिल्ली ते खंयच्या वर्साक 1998 till 27 years खंयचेच रेट्स वाडले ना। आमकां 1998 जाका 1000 सॅलरी आशिल्ली ताका आतां 1 लाख जाल्यार 100 रुपया जाल्या। हांव डिबेट करना तुमकां ही 10 रुपयांची फक्त 15 रुपयाक मेळटा। तुम्ही रेग्युलर ट्रॅव्हलर जाले जर जाय जाल्यार एक पास काढलं जर जाय 15 रुपया जाता फक्त 5 रुपया वाडलेले आसात। सो म्हजे रिक्वेस्ट आसा तुम्ही एक 15 दीस 1 म्हयनो हाजेर काडून पळोवपाचें ना। पासीस ओके पासीस वी आर सॅटिस्फाईड बट वॉट अबाउट एक 2 दिसांनी कोण आतां दुयेंत आसा आनी कितें आसा रेग्युलर एका मेडिकलाक वयता कोण आनी कितें वयता अशें कित्याक इवन हांव आमकां ह्या फेरीबोटीच्या तुमच्या लोकां खातीर हांव सांगता ह्या फेरीबोटी सर्विसीचेर आमचे वार्षिक जी हें जाता स्पेंडींग जाता सरकार खर्च करता ते 76 crores आनी आमकां तातूंतल्यान उत्पन्न जें जाता 52 लाख 76 crores खर्च जाता। आनी जेन्ना आमी कितें नवें कितें घालपाक पडटा तेन्ना आमकां रेव्हेन्यू आनी एक्सपेंडिचर हाचो ताळमेळ घालचो पडटा। त्यामुळे आतां पर्यंत बरी सेवा आमी दिवपाक शकना आसले। पयले फावटी रो फेरी म्हाका दिसता की ल्हानशे येदेशे कामा खातीर ऑब्जेक्शन घेवचे परस ह्या आमी एका बरोबर अंडरस्टँड जावया 1 म्हयन्या नंतर आमी पळोवया। आनी दुसरें कितें आसा हांगा जर एखादे वेळ ही सेवा नाका तुमकां पयलींचीच सेवा जाय स फेरी घालून करपाचें आसा जर जाय जाल्यार लोकांनी तुमच्या पंचायती तर्फे आमकां जर निवेदन दिलें की ही म्हारग सेवा आसा ती तुमी काडात आनी आमकां पयलींची दी म्हणलें जर जाय जाल्यार ही सेवा आसा पयलीं ते 2-3 कडेन दुसरे पंचायतींनी आमकां दिल्ले आसा। वी वील बी कम्फर्टेबल ऑपरेटिंग ऑन दोज रूट्स फॉर ट्रायल पर्पज। पूण आमी म्हणटा की 1 म्हयने हांगा तुमी ट्रायल घेयात आनी मागीर कम्फर्ट